हांगासर खूब फावटी इन्स्पेक्शन केलें. इन्स्पेक्शन केल्या सुद्दां उपरांत सुद्दां ते परत परत रस्त्यार येताले. सो आमी आयज एक ड्रायव्ह केल्या. ड्रायव्ह घेवन आमी तांकां स्ट्रीक इन्स्ट्रक्शन दिलां, आमचे एएमआयकूय दिलां आनी आमचे लेबर आहा तांकां सांगलां की परत येत जाल्यार आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी, तेंची रिस्पॉन्सिबिलिटी, तेंच्यांनी ते उखलून व्हरतले आनी तांकां फायनूय मारतले. सो म्हाका दिसता तेंच्यांनी आमी रिक्वेस्ट करता तांकां की तेमी फुटपाथाचेर वयरसून रस्त्यार येवचे न्हू, थंयसर ते जे तुमकां जागो दिला थंयसरूच बसचे आनी भायर येवचे न्हू. वचपाक आनी त्रास जाताले, कितें सांगता? ना, ड्रायव्ह घेतलेले म्हणल्यार कारण म्हणजे आमी आतां ही 5वी काय 6वी फावटी आमी ड्रायव्ह घेता आनी एक्चुअली आमकांय ईड येयल्या येवपाक परत परत, कित्याक आमी 10 फावटी सांगलां तें आयकना. पळय हांगा लोक येता घेवपाक, सामान घेवपाक येता, मार्केट करपाक येता. हांगा येदें व्हडलें साल्वाराचें ऑफीस आसा, तेचो स्टाफ आसा, तेंच्यो गाडयो आसा, तांकांय खंय गाडयो चलयतना हांगा प्रॉब्लम जाता, कित्याक हे रस्त्यार येता. रस्त्यार येतकूच जेन्ना मनीस येता तेन्ना तो मनीस आपूण हांगाच रावन तो सामान घेता आपणाची गाडी पार्क करून, म्हणल्यार खंय तरी प्रॉब्लम जाता, खूब प्रॉब्लम जाता. आतां आमी हांकां सांगलां कित्याक आमच्या इंजिनियर EMI सांगलां आमी, तुमी कित्याक ते हें घेया म्हणून, परत परत आमी हांगा येवचे ना. ते तर भायर तांकां डायरेक्ट फायन मारा परत, आनी फायन मारना जाल्यार सामान घेवन येया, तांकां दूख दिसपाक जाय. कित्याक तांकां आतां संवय जाली, कित्याक पयलीं कशें आसलेलें ते कोण येताले आमचे पळयताले आनी परत वयताले, परत हे तशें आसा तशें तशें जावपाक जायना. म्हणून हांवें तांकां सांगलां तुमी धंदो करा, तुमचें पोट, तुमी गरीब आमकां खबर आहा, पूण मर्यादीन करा बा, आमकांय त्रास जावपाक जायना. मागीर कितें थोडे जाण आसता ते फेसबुकाचेर वॉट्सॅपाचेर फोटो घालता, नांव कावन्सिलाचें घाण करता नाजाल्यार मुन्सिपालिटीचें घाण करता, अशें जावपाक जायना. पूण तुमी तरी कॉपरेट करा. फुडें आमी आतां कितें आहा तें एक्शन घेतले म्हणून सांगलेलें आहा तांकां, मागीर आनी मदीं आनी तुमी आनी येवं नाका म्हणून. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.